हांव नेवील, तुका लविटा म्हजी पोती म्हण घेता. हांव लविटा तुका नेवील म्हजो पती म्हण घेता. सुखान तशें दुखान, पिडेन तशें भलायकें, तुका विश्वासी रावतलो आनी सगळ्या म्हज्या जिवितान तुजो मोग करतली आनी तुका मनान लेखतलो म्हण बस दिता. मोगाचें देणें संपूर्णपणी एकामेकाक वांटून घेवच्याक देवान दाखयलेली एक वाट जावन आसा लग्नाचो बेस. Boy, hush, now I see.